जाणे तुमकां काळोखांतल्यान उजवाडांत हाडले आनी उजवाडाची भुरगीं केली, तर तुमी ताचें नांव संवसाराच्या लोकांक गाजोवचें. मोगा इश्टानो, आमी आतां दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचें शिकप करतात. आनी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान आमकां एलियाची खबर पळोवंक मेळटा. एलिया आहाबाच्या पासत उज्याचो बाणूच जावन आसलो. एलिया तिशबी वो गिलात ह्या सुवातेवेलो रावणारो जावन आसलो. इतल्याच उतरांनी ताजी वळख आमकां करून दिल्ली आसा. एलिया ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा की यहोवा म्हजो देव जावन आसा. हें नांव ताका एकदम सोबो सारकें जावन आसलें. ताचें काम एकदम बरें आनी उत्तम जावन आसलें. कर्मेल पर्वताचेर देवान ताका व्हड जैत दिल्लें आसलें. आनी उपरांत देवान खूद ताका उखलून व्हेल्लो आसलो. हें हांव तुमकां सांगू ना, तर देवाचें उतर तुमकां ह्या संबंदी सांगता. एलियाची थोड्याच उतरांनी आतां वळख करून आमी घेवया. तो गिलादाच्या दोंगरावेल्या प्रदेशांतल्यान आयलोलो आसलो. ताजे केंस लांब आनी दाट आसले. ताज्या आंगोस्त्राचेर मेंढरांच्या केंसा पासून तयार केल्लें आंगोस्त्र आसलें. एक दीस आहाबाच्या दरबारांत एलिया अकस्मात आयलो आनी ताणें त्या सुवातेर संदेश दिलो आनी सांगलें 3.5 वर्सां पावस पडचो ना आनी हें सोद जावंक पावलें. उपरांत ताणें कर्मेल दोंगराचेर आहाबाच्या बागनारा मुखार स्वर्गावेल्यान उजो हाडलो. तो त्या काळावेलो देवाचो संदेश परगट करणारो जावन आसलो. तो मुर्त्यांक बोजनाच्या विरुद्ध कडक संदेश दिणारो जावन आसलो. आयज जर आमच्या भुरग्यांक आमी पळयलें तर भिरांत दिसता. तांचें वागणें वेगळेंच जाल्लें आसा. जर आमी आमच्या भुरग्यांक म्हणजे तरणाट्या इदादीचेर रीत शिकोवंक सुरवात केली तर ती निर्मळ जावंक पावतली. कारण उपरांत ती कोणाचेंच कांयच आयकोची ना. ल्हान आसतनाच देवाचें उतर आमी तांकां शिकोवंक जाय. देवाची भिरांत आमी तांकां दाखोवंक जाय आनी त्याच भिरांतेन तांकां आमी वाडोवंक जाय. देवान दिल्ल्यो 10 आज्ञा आमी तांकां शिकोवंक जाय. ह्यो 10 आज्ञा खूब म्हत्वाच्यो जावन आसात. त्यो आज्ञा जण एका मनशान पाळूंक जाय. मोगळा भावना, देवाचें उतर एका आरशा सारकें जावन आसा. तातूंत आमचें रूप आमच्यांनी पळोवं येता. आमची ओस्कोताय आमकां त्या उतरा वरवीं दिसूंक लागता. त्या उतरा पासत आमी देवाचे उपकार आठोवंक जाय आनी देवाच्या उतरा वरवींच आमकां जायते आशिर्वाद फावो जातात. तरी पूण जायते जाण देवाक गुन्यांवकारी करतात. जांच्या जिवितांत कांयच घडोवन येयना ते मात देवाक गुन्यांवकारी करतात. आलिशाच्या शिरापा वरवीं जीं भुरगीं मेलीं तांकां पळोवन देवाचो जायते जाणांक राग येता. खरें म्हणजे त्या भुरग्यांनी आलिशाची फकाणां केल्लीं आसलीं. तर तीं कसलीं भुरगीं आसलीं यात आमी पळोवया. मोगाळ बाबणानो, ह्या सुवातेर जो शब्द उपेगांत हाडला तो म्हणजे ल्हान भुरगीं म्हणून. तर त्या पासत इब्रू भाशेंतलो जो शब्द आसा ताका नार वो नाहार अशें म्हटलेलें आसा. आनी हाजो अर्थ
तरणाटी भुरगीं असो जावंक पावता. ही भुरगीं देवाक वळखना तसलीं जावन आसलीं. ती एकदम दुश्ट जावन आसलीं आनी आलिशाची फोकाणां ती करतालीं. एलियाय सारको तुवें वयर वच. मोगाळ बाबणानो, पेद्रू अशें म्हणटा की निमाण्या दिसांनी वायट काम पृथ्वीचेर दिसूंक लागतलें. दुसरी पेद्रूची चीट 3 आविसोर 3 आनी 4 वळ आतां आमी वाचूया. निमाण्या दिसांनी मोसखोऱ्यो करपी जायते जाण येतले म्हूण पयलींच उगडास दवरात. ते आपल्या वणावण्या प्रमाणे चलतले आनी म्हणटले, आपूण येतलो म्हूण ताणें भास दिल्ली ती खंय पावली रे? आमचे पुर्वज मरून गेले तेन्ना सावन सगळें तशेंच चलता आनी संवसाराच्या ओरंबाक सावनूय तशेंच. आनी आयज जर आमी पळयलें तर अशेंच जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. हें खरें न्हय? देवाची आनी दोनया जेजू क्रिस्ताची फोकाणां करपी जायते जाण ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा. तुमच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक तुमी पळयात. मोगा इश्टानो, देवाचें उतर केन्नाच बदलचें ना. स्वर्ग आनी संवसार ना जातलो पूण देवाचें काम पूर्ण जाल्या बगर रावचें ना. मार्काच्या शुभवर्तमानाच्या पुस्तकांत 13व्या आविसरांत आनी 32व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा, पूण एकल्याच बापाक भायर रावून आनी कोणाकूच स्वर्गाच्या दुताक वो पुताक त्या दिसांची वो घडयेची खबर ना. मोगा बाबळान, ही घडी खंयची जावन आसा हें तुमच्या लक्षांत आयलें? तर ही घडी जेजूच्या परत येण्याची जावन आसा. दोनया जेजू क्रिस्ताचें येणें आनी तो दीस देवाकूच खबर आसा. तो कसो येतलो वो केन्ना येतलो हें उलोवच्या पासत आनी त्या संबंदी आमकां जाणा जावचे पासत तो दीस देवान आमकां दिवंक ना. जेन्ना देवाची खुशी जातली तेन्नाच तो ह्या संवसाराचेर येतलो. देवान हें सगळें गुप्ती दवरलेलें आसा कारण ताजें येणें अकस्मात जातलें. ताजे येण्याक जर आमी तयार नासत तर आमी सर्गीच्या राज्यांत पावचे ना. अशें सगळेच जाण जाणा. हें भावार्थीच जाणा अशें न्हय. जेजूच्या येण्याची तयारी आमी सदांच करूंक जाय. ताजे तयारेन आमी रावंक जाय. जेन्ना तो येतलो ताजे सांगाता वचूंक आमी तयार रावंक जाय. जण एक मनशान जेजू क्रिस्त हो देवाचो पूत म्हूण मानून कबूल करूंक जाय. देवाच्या पुताची आमी खरी गवायकी दिवंक जाय कारण ताणें तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत व्हड काम केल्लें आसा. जें कितें ताणें आमच्या जिवितांत केलां तें आमी दुसऱ्याक कळीत करूंकूच जाय. तेन्नाच देवाची बेसांवां तुका आनी म्हाका भरपूर मेळटात. खरेंच जेजू हो तुजो आनी म्हजो सोडवणदार. तो देवांचो देव, राजांचो राजा आनी पाच्छांचो पाच्छा. मनीस तो जालो आनी ह्या संवसाराचेर तो जियेलो. तो मनशाच्या पातकां पसत ह्या संवसारान आयलो. खरेंच इतलें ल्हानपण ताणें घेतलें. कितलो तो ल्हान जालो आनी आपल्याच रोजनेच्या आतांतल्यान ताणें दूख आनी त्रास सोंसले. मोगाळ भावणानो, ह्याच पसत देवान आमकां उत्पन्न केल्लें आसा की आमी ताजें उतर वाचचें, ताज्या पुताची आज्ञा आमी सांबाळची आनी सर्गीच्या राज्यान आमी पावचे. ताणें आमकां खूब म्हत्वाचें अशें लोक केल्ले आसा. जाणें तुमकां काळोखांतल्यान उजवाडांत हाडले आनी उजवाड्याचीं भुरगीं केलीं तर तुमी ताचें नांव संवसाराच्या लोकांक गाजोवचें. पेद्रूची पयली चीट 2 आविसर
आनी 9वी ओळ आमी वाचूया. पूण तुमकां देवान काळोखांतनी भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यात. आपली कर्तुत्वां वाखाणच्याक तुमकां विचून काडलेलीं आसात. राजकीय यादनिकी कूळ तुमकां केल्यात. संस्कारलेलें राष्ट्र आपली खाशा पोरजा देवान तुमकां केल्या. तर ताज्या येण्याचे तयारेन आतां आमी आसूंक जाय. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 2रो आविसूर आनी 24वी ओळ आतां आमी पळोवया. तेन्ना ताणें वळोन तांकां म्हटलें, देवाच्या नांवान तांकां ताणें शिराप दिलो. उपरांत 2 वाशेलांनी रानांतल्यान येवन तांच्यांतलीं 42 भुरगीं मारून उडयलीं. मोगा बाबडांनो, जरी कोण अशे तरेची खबर आयकत तर तो अशें म्हणटलो की हांचो देव कसलो. पूण देवान हें कित्याक केलें जायत तें ताणें करूंकूच जाय आसलें. कारण तीं भुरगीं इतलीं मोस्ती आसलीं की तांणी देवाच्या मनशाची फकाणां केल्लीं आसलीं. देवाच्या मनशाची कोणें फकाणां करूं येता ना. आनी त्या भुरग्यांक खबर आसलें की हो देवाचो मनीस म्हूण. तीं ल्हान भुरगीं नासलीं, ते तरणाटे आसले. आनी त्याच पसत संवसाराक कळचे पसत बाकीच्या लोकांक कळचे पसत हें सगळें घडोवन आयलेलें आसलें. आलिशान व्हड आपणाचें काम ह्या सुवातेचेर करून दाखयल्लें आसलें. मोगा बाबडांनो, ती तरणाटीं भुरगीं आलिशाक कितें म्हणटालीं हें तुमी जाणात. तर तीं ताका म्हणूंक लागलीं, एक खोड्ड्या म्हणजे टकल्या अशें म्हणून ताणें ताची फकाणां केल्लीं आसलीं. जरी ताजे तकलेचेर केंस नासले तरी ताणीं ताची फकाणां करूंक जायनासलीं. इतलेंच न्हय तर ताणीं एलिया वेल्यान सुद्दां ताची फकाणां केलीं. मोगा इश्टानो, आयज काल जर आमी पळयलें तर देवाच्या उतरा प्रमाणें चलणारे कोणूच ना. सगळे जाण फकाणां करपी आमकां पळोवंक मेळटा. दुनिया जेजू क्रिस्ताची कितल्या जाणांनी फकाणां केलीं तुमी जाणात. खरेंच आयज ह्या काळार देवाची भिरांत कोणाकूच ना. ह्या संवसारांत जर देवाची भिरांत आसली जाल्यार देव सगल्यांक आपणा कडेन ओडून घेतलो आसलो. संवसाराचो लोक देवभक्ती जातले आसले आनी संवसारांत सदांच शांती आनी खुशालकाय आसतली आसली. मोगाळ बाबडांनो, आलिशान त्या तरणाट्या वायट भुरग्यांक शिराप दिलो. ताणें दिल्लो शिराप एलियाच्या सोबदा सारको दिल्लो आसलो. इतलेंच न्हय तर दुनिया जेजून दिल्ल्या शिरापा सारकोय तो जावन आसलो. मॅथ्यूवाचो 11वो आविसूर आनी 21वी ओळ आमी पळोवया. कोराजीन तुजें खोटा, बेतसदा तुजें खोटा. तर तुमच्या मोदें केल्लीं विजमितां तीर आनी सिदोन नोगरांनी केल्लीं जाल्यार कांबळीचो साकाटो आनी गोबर घालून आनी फुडें प्राचीत करतलीं आसलीं. तशेंच त्याच आविसराच्या 23वे ओळीन आमी पळोवया. आनी तूं काफारनांव वयर सर्ग पर्यान पावतलोय म्हूण रावताय कितें. यमकोण पर्यान तूं सोकला शेवटतलोय. कित्याक तुज्या थंय केल्यांत तीं विजमितां सोदोमात केल्लीं जाल्यार आयज पासून ते उबे उरतले आसले. आयज आमचें वागणें कशें आसा हाजी काळजी घेयात. आयज आमी कायद्या संबंदी जायतें उलयतात. जर कोणें कोणाची सारकी न्हीद केली ना जाल्यारूय आमी उलयतात. जर कोणें कोणाक गुन्यांवकारी थारयलो ना तरी आमी उलयतात. मनीस आयज दोशे उटेन उलयता.
तांकां आमी 2 तोंडांनी उलयता अशें म्हणटात. तुमी वर्तमानपत्रां पळयतात, तातूंत तुमकां दोनूय गजाली पळोवंक मेळटा. आयज देवाच्या मनशांनी अशे तरेन उलोवची गरज ना. देवान हय ते हय आनी ना ते ना अशेंच उलोवंक सांगलां. आलिशाक त्या तरणाट्या भुरग्यांनी जायतें दूख दिल्लें आसलें आनी त्या वरवींच ताणें शिराप सोडलेलो आसलो. आनी त्या वेळार रानांतलीं वासेलां येवन त्या भुरग्यांक तांणी पिंजून उडयल्लीं आसलीं. तांकां खास ही फावो जाल्लीच आसली. आलिशान केल्लीं व्हड विजमितां आमकां ह्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. जी विजमितां एलियान करूंक ना ती विजमितां ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणांनो, जेहोराम वो आहाब आनी जिजाबेलाचो पूत जावन आसलो आनी आहाजा राजाचो तो भाव जावन आसलो. तोय भुरगी नासतना मेल्लो आसलो. ताणें आहाबा सारकेंच पातक करूंक नासलें, पूण येराबामाच्या पातकाक तो चिटकोन आसलो. पाडकुल्याची पुजा करचें अशें ताणें थारायलें आनी तेंच पातक ताणें मुखार चलयलें आसलें. मोगाळ भाव भयणांनो, मोवाब वो देश इस्रायलाच्या हातान आसलो आनी तांणी इस्रायलाच्या सांगण्या प्रमाणें वागूंक जाय आसलें. आनी आतां मोवाब खूब स्वतंत्र रावंक पळयतालो. पूण ह्या सुवातेर यहोशाफाट नांवाचो देवाचो मनीस आसलो. तो देवाक भिवून चलणारो आसलो आनी यहोशाफाट सदांच देवाची आज्ञा मानतालो. तो देवाक भिवून चलतालो कारण देवान त्या पद्दतीन ताका वेंचून काडलेलो आसलो. जायत्या दिसांनी आमकां परत आनीक एकदां बरो राजा पळोवंक मेळटा, म्हणजे इस्रायलाचेर बरें राज करपी आमकां पळोवंक मेळटा. मोगा इश्टानो, देव वायट मनशाक सुद्दां आपणा कडेन येवन संदी दिता. जेहोराम वो देवाच्या विरुद्ध पातक करणारो जावन आसलो, तरी पूण देवान ताका व्हड संदी दिल्ली आसली. पूण देवाच्या संदीचो ताणें फायदो घेवंक ना आनी त्याच पासत त्या सुवातेची व्हड गडबड जावंक पावली. मुर्ती पुजा ताणें चालूच दवरली. पूण जेन्ना ताणें मोवाबाच्या विरुद्ध जेहोशाफाताचो आदार घेतलो तेन्ना देवान जेहोशाफाता पासत ताका आदार केलो. आब्राम आनी लोटाची गजाल तुमकां खबर आसतली. जेन्ना आब्रामान सोदोमा आनी गोमोरा पासत मध्यस्थी केली तेन्ना देवान ताजे मागणें आयकलें आनी त्याच पासत लोटाक देवान त्या सुवातेचेर सालबार केल्लो आसलो. खरेंच सोदोमाचें आनी गोमोराचें पातक कितलें व्हड आसलें तें तुमी जाणाच. आनी आयज संवसार सगळो असल्या पातकान बुडलेलो आसा. खरेंच संवसाराक पळयल्यार रडूंक येता. कितें जातलें हाजो अंदाजूच मेळना. सगळे सुवातेचेर पातक आनी पातकूच दिश्टी पडटा. बरें म्हटलेलें कांयच ना. सगळे लोक वायट वाटेन वचत आसा. देवाची भिरांत तांच्या काळजान नाच अशें दिसता. कोणाकूच बरें करूंक नाका. सगळे जाण पातक करतात आनी व्हड कुशालकायेन आसात. मोगाळ भाव भयणांनो, खरेंच जेन्ना अशें करतात पूण रोखडेंच तांचे दूख येता, त्रास येता, अडचणांनी ते सांपडटात आनी उपरांत तांकां तांच्या पातकाचें बोगसणें मागोन दिसता. पूण वेळ खूब उणो उरता आनी मरण तांच्या दारांत उबें रावता. खरेंच शेवट पर्यंत मोगाळ भावा मोगाळ भयणी तूं रावूं नाका. जरी तुज्या जिवितांत चूक घडल्यो जायत, आयजूच तुज्या पातकाचें बोगसणें माग. दोनया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घे आनी नव्यान तुजें जिवीत तूं सुरवात कर. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया. पूण ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली हें चीट बरोवन कळोवपाक मात तुमी म्हाका विसरूं नाका. हांव तुजे चिठीची वाट पळयतां.